एक वेगळो विषय घेवन आयले। अशें म्हणटात आमी नीज गोंयकार, आमी गोंयकारांक बरो सपोर्ट करपाक जाय, गोंयकारांक फुडें काडपाक जाय, सगळे आमी गोंया बद्दल उलयता। पूण एक गोश्ट अशी पळयल्या की आमची जेन्ना फंक्शनां जाता गोंयची तेन्ना आमी गोंया भायल्या स्टेटींतली परंपरा ज्यो आसा तेंचे डान्स म्हण जावं तेंचे बाकीचे लग्ना कडेन जी फंक्शन्स जाता आमी त्या पद्दतीन सगळे करपाक पळयतात। आमची गोंयची परंपरा खंय तरी कमी जायत चल्ल्या अशें तुमकां दिसता? कित्याक दिसना? 100% तुमचो क्वेश्चन पळय आसा तो करेक्ट आसा। कारण म्हणजे पयलीं तुमी पळयल्या दांडिया हो आमच्या गोंयान नासलोलो। आमी दांडिया केन्ना खेळत नासले। नवरात्रेची आमी 9 दिसाची पुजा बिजा हे आमी सगळे करताले। पूण आतां ती हळू पिक्चरां टीव्ही हे मोबायल हे सगळे करतात। हे लोक कशें करतात ते कशें करतात, भुरग्यांनी मदीं मदीं प्रोग्राम हाडलो हे केलो अशें करून करून दांडियाचो प्रोग्राम सामको गुजराती लोक जरी तितले नाचना तितले आमच्या गोंयचे लोक सामके सगळे सोडून बिडून थंय नाचूंक पयलीं वयता। रस्ते जाल्यार रस्ते अशी अशी सगळे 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 दिसता की हेंचे शिवाय तो डान्स चलचो ना म्हणून। दुसरें कळा लग्नाची पद्दत तुमकां सांगता। लग्न आमी पयलीं कितें करतालीं, लग्न म्हटलें की एक म्हयनोभर आमी लग्नाची तयारी करतालीं। म्हणजे मसालो कुटप, पापड करप, शेजाऱ्यांक सगळीं येवप, एक दुसऱ्याक मदत करप, घरान शेण काडलें, माती केलें, गोबर केलें, खंय घराक लिपयलें, अशें तशें करून आमी सगळो म्हयनोभर तयारी करून चेडवाक हाडटा। म्हणजे लग्न जाल्लें चेडूं आसा ताका हाडप अशें। आनी हळद म्हणटा ती कितें लग्ना दिसा लायतालीं नाजाल्यार आदले दिसा लायतालीं। पूण आतां पळयल्यार तुमी हळद म्हटली की सगळीं येलो जावन आसता, सगळीं साडी येलो न्हेसतात। चला टीव्ही दाखयता तशी त्या पद्दती प्रमाणे करता। एक मनाक उत्सव आसता त्या प्रमाणे तुमी गोंयकार नांव इतलें आसा पण जी आमची जी पद्दत आसा ती सगळी भायल्या लोकांची। पळया माथ्यार व्हंकल वयताना ती दुपट्टा धरून त्या दुपट्ट्या पोंदांसून वयता आनी ती स्टेजीर वयता ती पंजाबची स्टायल। ती हांवें खंय तरी एका लग्नाक पळयलें, आरे देवा म्हटलें लोक आतां पंजाबाक पावलो। तुमी पळयना त्या हातीन इतली कांकणां बिकणां ती आमी हिरवो चुडो घालतालीं आनी हळद बांदतालीं आमी नानी। पण ते आतां ते पळयना कितें कित्याक येतात तेंचे ते आमकां ते म्हणपाक नांवांय येयना। केस घालतात ताका कितें म्हणपाचें ना। आमच्या बायलांक खरें म्हणलें जाल्यार लग्न जावपाच्या वेळार न्हाली जाल्यार बरी फाती बिती मारून बरी आमचें हें आसतालें। पूण आतां ती परंपरा पळय आसा ती आमची ना। पंजाब येयलो, गुजराती येयलो, तमिळनाडू येयलो, केरला येयलो, सगळ्या लोकांची म्हणजे मिलीजुली पद्दत आमी करतात आनी आमी दाखयतात की आमी गोंयकार। कितें आसा न्ही गोंयकार म्हणपाक खूब मजा आसा। वयल्यान आमची परंपरा जी आसा न्ही ते भायल्या लोकांक खूब आवडटा। ते लोक मुद्दम येता। गोंयाच्या पद्दती प्रमाणे लग्न करूंक जाता। सादें सिंपल लग्न आसता आमचें। हळद केली, हळदी फळान सकाळीं समज हळद जाली दनपार म्हणल्यार लग्न जातालें आनी सांज म्हणल्यार घर भरोवणी करताले। आतां तसली सगळी पद्दत वेगवेगळी जाल्या, लोकांचे वेगवेगळे डेकोरेशन जाल्या, हो मोबायल आनी ही टीव्ही हेतून ती हिरो हिरोईन कशे कशे डान्स करता त्या प्रमाणे आमी बी डान्स करीत आसा। कितें आसा न्ही आमी आतां तेतून म्हाका एक मुद्दम सांगूंक दिसता की आमी जेन्ना खंय तरी गोंयचे आसतना न्हू तो अमक्या जातीचो तो तमक्या जातीचो अशें आमी उल्लेख करता, जात उल्लेख करता न्हू तेन्ना तुमकां हें दिसता। पण जो बॉर्डरीचेर आसा आमकां लागून तो देशाचें रक्षण करता तेजी आमी आज पर्यंत जात विचारल्या ना। म्हाका हे मुद्दम तुमकां उल्लेख करचो दिसता की आमी कोणाचें तरी हें करतना आमी पट करून तो अमक्या जातीचो तमक्या जातीचो पण जो आमचे जीव वाचयता तो बॉर्डरीचेर आसा ताका आमी विचारला तो कोणा जातीचो, तूं आमचो जीव वाचयता तो हें विचारूंक ना। तशेंच आमी पद्दत हेजी तेजी करतात पण जेन्ना गोंयकाराचो प्रश्न येता जेन्ना सगळे जाण फाटीं रावता तो आमचो गोंयकार न्हू म्हणटा आनी गोंयकारांक मारतना एकटो फुडें सरून ताका मारूंक सोदिना। ट्युरिस्ट गोंयकारांक आतां 2-3 फावटी आमी व्हिडियो सुद्दां केले, गोंयकारांक मारतना एकटो फुडें सरना आनी तरी आमी गोंयकार। अरे परंपरा जर आमची तुमी हळू दाखवत गेले
फुडें फुडें तुका सांगता न्हू हळूहळू फुडें फुडें न्ही आमकां आमचें कांय उरचें ना. सकाळी उठले काय रे तो कभी आया रे आया नाही घर पे असलें आमकां उलोवचें पडटलें. म्हणजे हिंदी भाशा आमकां कंटिन्यू ही आमची राष्ट्रभाशा आसा ती उलोवपाक आमकां लज ना. पण आमचे जे गोंयकारपण म्हणून थोडे लोक मिरयतात पळय तांकां म्हाका एकूच दिसता की ज्या पद्दती प्रमाणे आमी गोंयकार म्हणटा त्या पद्दती प्रमाणे दांडिया मागीर छठ पुजा ही छठ पुजा बीज पुजा आमकां हें दिसता पळयल्या तुमी त्या भैया वांगडा आमचे आमदार मिरयतात आमचे MP मिरयतात मागीर आय सायबा तांकां छठ पुजा आनी तुमकां सांगता कितें म्हणचें म्हाका कळना. कितें ही लोकांची पुजा तुमी करता तेंचो पयलीं कितें आसा बायलां ही भैयाचे लोक बायलां आसा 4 किंवा 5 जाणां ती थंय दिश्टी पडटालीं. आज हजरांनी ती बायलां थंय येता कित्याक आमदार येता तेंच्या हांकां MP येता आनी अध्यक्ष पध्यक्ष सगळे वयता आनी तेंच्या वांगडा मिरयता तेंची पुजा करता. पयलीं आमकां ते वटसावळीचो हें आसा तो आमी उपास करताले आनी वायन दिताले. आतां तुमी पळयना कितो देखावो करतात तो नववारी न्हेसतली नववारी न्हेसूंकूच जाय ही आमची परंपरा आसा. नववारी न्हेसूंक जाय बरें हें करूंक जाय. मागीर परत तरी तुमकां खबर ना ते रिल्सान कितले तरी जोक्स येता त्या बायलांचे हरशीं गोनाका आसता तांकां पण हे वटसावरी पौर्णिमेच्या दिसा शो मारपाक तरी झाड काबार करता वडेश्वराक जेन्ना मारता वडाचें झाड जेन्ना उगता एकली बायल फुडें सरना एकटी बायल फुडें सरना पण झेत मारपाक 7 वर्सां हो 7 फावटी होच गो जाय म्हणून भोंवताळे मारून टीव्हीचेर फोटपाचे व्हिडिओ काडप हे मात्र बरें येता आनी वयल्यान आमी गोंयकार. आतां वडा पुनवेचें उलयलां म्हणून म्हणटा आतां वडा पुनवे पेक्षा करवा चौथ म्हणून जे आसा ते सांगता ते चड जावपाक लागला. तेच सांगता करवा चौथ पयलीं पासून आसलो पण ती आमची परंपरा. सकाळी 5 उठून कितें तरी हें करून 5 वाजल्या पासून जो उपास धरता आदले दिसा कितें खावप आसलें सबंद दीस उपास खावप ना. चंद्राक पळयल्या उपरांत घोवाच्या ताळान ही आमची परंपरा नासली. ही तेवटेनूच म्हणजे दिल्ली पंजाब सारक्या जाग्यार आसली पण आमी आतां ते बी आमी करपाक लागले. आमची परंपरा खंय गेली. आमची गौरीची पुजा आसलेली 5व्या दिसाक आमकां आनी कितें आसलेलें तें बी करता. चवथीक आमी विसरली फक्त एक गणपती येता तेजी आरती करता जालो गणपती व्हरोन उडयलो जालो. गौरीचो उपास कोण करता ना. आमची आनी कितें पद्दत आसा ती उपास हें करता ना. गोंयची अशी बारीक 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 तुमकां सांगता खुबश्यो बऱ्यो पद्दती आसा कांयच ना. वटसावरीचो म्हाका परत एकदां तुमकां सांगूंक दिसता वटसावरीचो जो प्रोग्रामाचो येता ते परवरी म्हाका कोणें तरी आपयलें तूं यो म्हणून. हांवें म्हणलें बाबा म्हाका हांव अशें बिजी बी आसलें म्हाका तुमी आपयता जी बायलां हजारांनी बायलां थंयसर भोंवताडे मारतालीं एकटी बायल थंय दिश्टी पडली. मागीर तुमकां तो वडाचें झाड कित्याक जाय आसलो फक्त फेरो मारपाक ताका कापता तेन्ना तुमकां कापासतात जाली ना. आज जर तुमकां सांगता हजारभर बायलां जर थंय दिश्टी पडलेले कोणाक कापासतात आसली कोणाक कापासतात म्हणजे आमी आमची परंपरा विसरो. सरकाराक जाय तशें नाचरे करून दिवपाक सरकाराक जाय तशें उठ म्हटलें की सरकारान बस उठपाचें सरकारान बस म्हटलें की बसपाचें आनी आमची परंपरा म्हणपाचें आनी सोबोन व्हरपाचें हेंच चल्लां. कितें आसता न्ही बायल म्हटली की कपलाक लावूंक जाय. कोणाच्या घरान थोड्याशाच लोकांच्या घरान पद्दत आसा तिळसांजची जर तूं घरान वचत तुका कपलाक लायता. आमच्या घरान अजून पद्दत आहा बायल मनीस येयली हळद लावप कुंकू लावप अशी कोणाच्या घरान पद्दत आहा जो तो स्टायल मारूंक हाय हुई असलें चल्लां. उदक दिवपाची पद्दत ना. कोणान जी पद्दत करूंक जाय ती आमी करीत ना. आमकां पडूनच वचूंक ना असलें चल्लेलें आसा हें. हांव जाल्यार सांगूंक सोदतां की आमची पद्दत जी आसा गोंयकारांची लग्ना कडेन जे वावरपाचें तें करूंक जाय. वडसावळीचो उपास आमी करपाचो ना न्ही वायन दिलें की जालें. हळदी कुंकुमाचो पळय आतां हळदी कुंकुमाक सुद्दां न्ही चडावडी कितल्यो. शेजारच्या बायलेन जर येदी दिल्या हांव येदें दितलें ही पद्दत. चडावडीचो ग्रेन
आमचे धर्माचे पळय कितें चलता ते चडावडीक लागून कळ्ळें तुका. हळदी कुकुमाक पळय, तशेंच गणपतीच्या वेळार पळय तुका, मागीर आमच्या वट सावित्रीच्या हेच्या वेळार पळय, मागीर लग्ना वेळार पळय तेजे चेडवान अमकें केल्लें, आमी अशें करुया, आमी तशें करुया. तेंच्यांनी हळदुळी साडी न्हेसलेली सगळी, आमी हळदी दिसा अमकी साडी न्हेसुया. णववारी साडी न्हेसोनूच खरें म्हणलें जाल्यार लग्न करपाची आमची पद्दत आसली. आमी आंकवार आसतना सुद्दां न्ही णववारी न्हेसतालीं. आंकवार आसतनाच एकदां वयार आयलें चेडूं न्ही तेणें णववारी न्हेसप आमच्या जातीच्या हेतून अशें आसलेलें आनी आमी तें न्हेसतालीं बी. आतां णववारी चेडवां न्हेसोंक ना, साडीय चेडवां न्हेसना, जिन्स पॅन्ट घालून दिश्टी पडटा. कित्याक आमची परंपरा खंय लिपल्या खबर ना, अशी धापून पडल्या ती. देव बरें करूं. आनीक म्हाका तुमकां एक सांगीन दिसता, तुमकां खबर आहा न्ही आमचे पयलीं म्हयन्याभर पयलीं लग्नाची जेन्ना तयारी आसताली, मसालो बिसालो आमी कुट्टाना बरी वोळयो घाताली, जात्यार बसताली, गंव बारीक करताली. कित्याक गंव बारीक करताली? सोजी खावंक मेळोंक जाय म्हणून. आनी पण करचे जात्यार बसल्या उपरांत एक एक देवाची नांवां घेवन गुलाब्या, शंतुनी, शेवत्या, देव रामा, सीता हे सगळ्यांची अशी नांवां घेवन घेवन ज्यो वोळयो घाताले तुमकां दिसता आतां काय ना. लॉस्पीकर लाकयता, दण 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 करून नाचता, ते तशें दाखयता, बॅड हालयता, कमर हालयता, तकली हालयता, हें नाचतना दिसता. पण ते वोळयो दिसना. आनी आतां कोणाक जर म्हटलें आगो ते जात्यार बसो आमी हें करुया, जाते बित्या वरांच्या वरां बसताले आनी कितें सामकें बरें दिसतालें तें. आतां जर कोणाक म्हणलें ती किरकीर नाका अशी बायलां म्हणूंक लागल्या. वायट दिसता असलें सगळें आयकोन न्ही, वायट दिसता. आमची जर परंपरा आमी जर करता जाल्यार ती किरकीर नाका. आनी परजातीचे परदेश म्हणजे स्टेटाचे कितें पळय आसा तें आमी उमेदीन करता. आनी तरी बी आमी गोंयकार म्हणटा.